ओके सर स्टार्ट. आज जो ट्रान्सफॉर्मर कमिशन केला 630 kVA हो पयलो ट्रान्सफॉर्मर जावन आसा. आमच्या दाबोली वाठारान येदो व्हडलो ट्रान्सफॉर्मर आमी घातलेलो आसा आनी आतांच आमी सांगले खंयची कॉलनी खंयचे बिल्डिंगा इम्पॅक्ट करतले ते हिंगा लो वोल्टेज प्रॉब्लेम आसलो आनी म्हाका दिसता गेले ते एक 2 म्हयने सुमार ऑलमोस्ट हांवें 15 सुमार ट्रान्सफॉर्मर इनॉग्रेट केला आसलेले. आनीकूय विशाला खबर आसा जे येई आसा आनीकूय आमचे रेडी फॉर वर्क ऑनगोईंग वर्क फॉर इनॉग्रेशन जे थोडेशे काम उरलेले आसा. आमी खूंय लो वोल्टेज जावपाक दिना आनी पॉवर इज द इंडिकेटर ऑफ ग्रोथ. म्हणजे पॉवर सारको आसल्यार सगळे सारखे आसता ऑटोमॅटीक बाकीचे जाग्यार पडटा आनी ते दृश्टीन आमी दाबोली नंबर 1 एकूच कारणां लागून आसा. डेव्हलपमेंटा बाबतीन स्किमी बाबतीन लोकांक पावपाची जी व्यवस्था आहा ते बाबतीन आनी सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची जी संधी म्हणजे आमच्या सगळ्यांक मेळटा जे महिला आसून दी युवा आसून दी सगळ्यांक आनी बाकीचे म्हणजे सिनियर सिटीजन आसा तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवनूच आमी मुखार वयता. आनी हेजो पुरावो म्हाका दिसता हाल्ली आमची इलेक्शनां जाली पार्टीची जेन्ना सगळे म्हणजे शिकिल्ले लोक मुखार सरून आपण बूथ प्रेसिडेंट जाता म्हणून कॉम्पिटिशन जालें. नॉर्मली हे केन्ना जायना आसलें कोणूच जावपाक सोदना आसलो आनी आमी सोदताले आनी ते हितून आमचो नवो जो प्रेसिडेंट आमी इलेक्ट केला बाब सचिन चोगले तो पयलींसान बीजेपीन आसा. तो पयलींसान RSS संघटनेन आसलो. डिसिप्लीन म्हणटा ते ताका खबर आसा हार्ड वर्क म्हणटा ते ताका खबर आसा आनी म्हाका दिसता तो जेन्ना आज हे सगळे पळयतलो म्हाका दिसता आमी आनीकूय मुखार वचपाक आमकां संदी मेळटली. फक्त डेव्हलपमेंटा बाबतींत न्ही लोकांक घेवन फुडें वचपाची संदी आनी मोठ्या प्रमाणात आमकां मेळटली म्हूण हांव अपेक्षा दवरतां. हेजे म्हणणे हे न्हू की आदले अध्यक्षान काम करूना बाब संदीप सुदानय खूब बरें काम केल्लें आसा आनी तेणें एक बेंचमार्क दवरलेलो आसा. म्हाका तरी खात्री आसा बेंचमार्क तरी बरो दवरलो जाल्यार बाब सचिन तेज्याहून उच्च स्थानार पावतलो काम करून. आनी हेच भाशेन म्हाका सगळ्यांचो फाटिंबो मेळटा. हिंगा पळयल्यार सगळे पंचायतींसूनय म्हाका फाटिंबो मेळटा म्हाज्या कार्यकर्त्यांचो फाटिंबो मेळटा बाकीचे जे इंजिनियर आहात त्यांचो फाटिंबो मेळटा. कित्याक बरें काम करपाक सगळे मुखार सरता आनी तेच भाशेन आमी काम करीत येयल्ले आसा आनी हांव समजता की फुडारा आनीकूय प्रगती आनीकूय विकास आनी दाबोलीचो चमत्कार लोकांक चोवपाक मेळटा.